आयज आमी हांगा देवा फुड्यान गेल्याक फक्त आमचे गव्हर्मेंट अधिकारी आहा ते आनी आमचो MLA आहा तो कांयच आयकना म्हणून आमी आयज देवाक सांगपाक हांगा येयल्ले आसा। तेन्ना सगळे गांवच्या वतीन आमी हें सांगलें की आमचो गांव राख बरे भाशेन आनी आमकां कोण त्रास करता तांकांय तूं पळय कितें करपाक तो देव करतलो अशें म्हणून ताका देवाक आमी सांगपाक सगळे लोक जमलेले आसात। आमी सगळे प्रयत्न करून पळयले, सगळे गव्हर्मेंटचे आमचे अधिकारी आसा ते व्हडले व्हडले ते सुद्दां आमचे बरोबर आहा। फक्त आमचो MLA आहा तो आमचें कितेंच आयकून घेयना आनी आमकां हांगा हाडून कितेंय सांगता। पयर मेस्पा आयले ते दीस ताका फक्त आमी 2 हांवें क्वेश्चन केल्ले की आमकां हें कितें आहा तें दाखय, आमी घरा वयतात। त्याच कामाक तेणी आमकां पुलिशेक हें लावन आमकां कुळें व्हरून दवरल्यान तळमळून सामकें त्रास करून सोडले सगळ्यांक। आनी आमचो चडसो हांगासर सगळे ST समाज आनी OBC समाज आहा, इतलेच आसा बारीक लोक, अशे श्रीमंत अशे कोणूच ना। तेन्ना आमकां कोणूय तरी काय कितें सांगचें अशें करचें म्हणून आमी मागता, पूण आमकां कोणूच आयकना। आमचे आयकपाचें आहा ते मनीसूच आयकना आमचे हेजे आतां आमी निवडून दिला MLA लोकांचें बरें करपा लागून, हो लोकांचें आतां आमी काबार करपाक फुडें सरलेलो आसा। तर ताका लागून आमी आतां देवाक सांगलें एक तिंका बुद्ध तरी नाल्यार तिंका तरी एक सोपय म्हणून इतलेंच सांगलां आमी देवाक। आता आमी 2 वर्सां जालीं झगडटा ह्या सरकारा वांगडा। तेन्ना सरकाराक 40 जाण मंत्री आहा, एकूय मंत्री आमकां आदार दिना। आनी मेन म्हणल्यार आमचो मंत्री गोविंद गावडे, तेजे कडेन आनी मागले आमी तेन्ना आमकां दाखय तूं खंयच्यान वयता, आमी मागीर बोवाळ करिना। पेंट घालूं येयले आमी गेली हाडूं तांकां, तेणी आमकां हें मारून गाडयेन घातली। 3 बसी येयल्यो, 4 सेंटर आसा आमकां पुलिशेचे, 5वी सेंटरार तेणी आमकां इतले खाशी घातले वागा तोंडां, तळमळली दीसभर। आनी हेका आतां हो आमचो मंत्री आमी ताका हात दिवन तो आमकां पांय पडोवन वयर काडलेलो, तेन्ना आमकां तेणी पुलिशेक घालून आसा काय मेली ती सुद्दां पळोवना। ते आमी कशीं करून देवा कडेन जगली, पूण आमकां हें आमचे ह्या पुलिशेक घातलं म्हणून भायले लोकांक कळोन बाबडे धांवट येयले, खंयचे खंयचे येयले। आनी तेन्ना आमकां आदार दिली तेणी कितें उदक पाणी हाडून। आनी हो आमचो आसून खंय पावलो आनी आमकां हो असो तळमळयता। आमी देवा फुड्यान मागता ताका बरी बुद्ध दी, ताका बरें आरोग्य दी आनी लोकांचें अशें आमचें पाड करता म्हणून ताका कितें ती शिक्षा दी। आई गेले पावट तुम्ही सागणे घालेले आणि त्यांना तो आदलो मिनिस्टर आसलो PWD मिनिस्टर तो देंवलो पडलो, तर तुमकां आतां हे पावट सांगणे तुमी घाले, तुमची अपेक्षा कितें आहा आतां? आमची अपेक्षा कितें आहा, आमकां तूं कितलेय रस्ते कर, आमची घरां ओडून देव ओडून गांव ओडून मोदल्यान आमकां रस्तो नाका, तूं वयल्यान 10 रस्ते कर ना सकल्यान कर। आमचे सकल्यान शेतां पाडांक आहा, वयर दोंगर पाडांक आहा, थंयच्यान कर मरे। ही घरांत ओडोवपाक कित्याक येयला तूं? पांयां पडों येतना तुवें चिंतूना ही घरां फुडें वचत जाल्यार आपूण पडटलो म्हणून? आनी आमकां मारून ओडोवन तूं हें बरें करूंक सोदता? कहले मंत्री तुमी? आमकां हे वटेच्यान नाका, आमी तुजे कडेन मागता, आमकां इतलेंच दाखय। आतां तुमी सुशेग रावा, आपूण वयल्यान काडटलो जाल्यार सकल्यान काडटलो, इतलेंच आमकां तुजें जाय। तूं जळकी सुद्दां रावन मरे लिपू लिपोवन कहो भोंवल्या सारको। आमी आतां कितें करपाचें? आमी देवा सांगलां हें पळय आमचें कोण वायट करता ताका वायट दी आनी बरें करता ताका बरें दी, इतल्यानूच सोंपयता। हांव हेजे कडेन मागता की हेणें आमी आतां इतले तेंप लढाय मारता, हेणें मात तरी समजूंक जाय आसलें आनी आमचे फुडें येवन कितें तरी डिस्कस करपाक जाय आसलें। आमी कांय व्हडले शिकलेले न्ही। आयज हे नागजरकार इतल्या नागजरकारा फुड्यान तळमळोन तुमचे फुडें पांयां कडेन तुमी हे आमच्या मनशां व्हरून पुलिशेन व्हरून घालप, तुमकां मात्तूय कितेंच ना जालें अशें आमकां दिसता। आनी हांव जाल्यार आतां सांगता, हे नागजरकाराक जर अभिमान आसा आनी त्या 5 परिश्ठा आमच्या म्हादेव सातेरीक आनी त्या मलकादारांक जर आमची किंमत आसा आनी आमचें मोल आसा जाल्यार तेणें आमच्या मोलाची किंमत आमकां दाखोवची आनी हे आमगेलें सक्सेस करून दिवचें, इतलेंच म्हजें तुमचें। हांव ताका कितें सांगता, एकूच सांगता, ताका आमी पळय निवडून हाडलो ती आमची मोठी चूक जाली। तेन्ना पांय धरी तो येवन आई माई ताई करून दारां येवन, आनी आतां तो खंय गेलो? पयर आमकां इतले थंय पयस व्हरोन घातल्यार तो खंय गेलो मेलो दिसता। तो जितो ना, तो जितो तर आशिल्लो जाल्यार तो येता येयलो, मेल्लो मनीस कसो येतलो? आनी आतां जाल्यार हांव ताका सांगता तो मरो, एवढच्यान वयतलो तो मरो, धरू ताचे पांय।
आनी तो वाचो नाका वो आमकां कालो येवची पयलीं आणि काल्याक लोकांच्या घरांनी कसो येतलो तो तुमचो कालो केन्ना आता कालो 7 आणि 8 तारखेक 8 तारखेर ह्या देवाकडे येतलो तो केन्ना ना केन्ना येतलो आता समज आणि तेका देवान न्हू शिक्षा दाखोवकूच जाय तो येयलो जाल्यार मागीर तुमी कितें येयलो जाल्यार आमकां खबर आहा न्हू आमची देवी आहा पळय ती दाखयतलीच आणि हो मारू आसा पळय तो दाखयतलोच दाखयल्याशिवाय रावचो ना तो सोडचे ना म्हणून सांग सोडचोच ना तो गव्हर्मेंट प्रोसेस जो असता पळय तो कोणा खातीर आसता हो गव्हर्मेंट कोणाचो गव्हर्मेंट हो लोकां खातीर आसता न्हू जेन्ना गव्हर्मेंट निवडून दिता पळय लोक तेन्ना हे गव्हर्मेंटाचें काम आसा कितें जी समस्या लोकांक कितें येता पळय तेंची सॉल्व करपाची आयज म्हाका अशें दिसता कितें काना कोपऱ्यान तुमी पळयलां आसतलें प्रत्येक जे जाग्यार आमी पांय दवरतात ते पणजेन आसूं फोंड्या आसूं खंय आसूं प्रत्येक कडेन व्ह्यूज येता बाबा घरान आयज बोमचो विशय पावल्लो आसा आनी बोमचो विशय इतलो सेन्सिटीव जाल्लो आसा हे गव्हर्मेंटाकूय खबर आसा सगळ्या प्रत्येक घरान कोनशान आयज लोक प्रत्येक जण आमच्या खातीर मागता जर आमी खंय उबे रावले जाल्यार लोक येता आनी सांगता बाबा तुमी जिखपाक जाय पूण आख्खे गोंय जेन्ना सांगता बोमाक जस्टीस मेळपाक जाय तेन्ना कोण हो मनीस पाड घालपी आमचे हे सरकारान विचार करपाक जाय न्हू कोण तरी तुमकांय दिसता आसतलें हांव म्हणटा कितें सरकारान जे लोक आसा जी तेंची कार्यकारिणी आसा तेंकाय खंय तरी दिसता आसता बाबा ह्या गांवांतल्यान ते पास जाता आसतले तेंचे ये जण आसा आसतली बोमगांव कसो आसा हे प्रत्येकान पळयलां आसतलें त्या कारणान प्रत्येकाच्या मनान दिसता आसतलें बाबा बोमाक जस्टीस हे मेळपाक जाय पूण तुमी कोणाच्या दबावा खाली हें सगळें हाडून आसा आतां 1.5 वर्स जालें आयज खंयच्या सरकारांतल्या एका मनशान तोंड उगडलें ना बाबा त्या लोकांक कितें तरी जस्टीस मेळपाक जाय म्हणून एक मनीस सांगता म्हणून जावं 2 मनीस सांगता म्हणून आयज इनजस्टीस जाता ह्या लोकांचेर आयज हांव मागता सीएमा कडेन सीएम काल ह्या रस्त्यान माड्डोळा गेल्लो आसा सीएमान पळयला आसतलें हो रस्तो कसो आहा तो हो गांव कसो आहा तो जर तर पळयला आसा कित्याक इतलो तेंप तेजें तितलें लक्ष वचनासलें पूण जेन्ना आमच्या तेजे कडेन 1-2 मिनटांक बसून जावं तें जेन्ना डिस्कशन जालें आनी हो विशय जेन्ना इतलो सेन्सिटीव गोंयान आसा तेन्ना खंय तरी तेजें लक्ष ह्या गांवान क्रॉस जाता आसतना गेलां आसतलें तेणें अवश्य विचार करचो येता बाबा तुका जो सांगता पळय तो कित्या खातीर सांगता आसतलो तेजो विचार तुवें करचो आनी चड उलयना कित्याक आमी उलोवन थकलेले आसा म्हणून आयज थकोन आमी लास्ट सदांच आमी मागताले देवा कडेन हांकां बऱ्यो बुद्धी दी पूण हांकां बऱ्यो बुद्धी येवच्यो ना कित्याक हे खंय तरी लालचाक बळी पडलेले आसा तेन्ना त्या लालच्या फुडें ह्या लोकांचे दुखणे हे गांव तांकां आयज दिसना दुख्ख दिसता खंय तरी प्रत्येक गांवांत जेन्ना बायपास जाल्या गांव सांबाळ तेन्ना प्रत्येक आमदार त्या लोकांच्या फाटल्यान हांवें पळयला प्रत्येक आमदार आसा आयज आमकां दुख्ख दिसता 1.5 वर्स जालें आख्खो गोंय पळयता आयज आमच्या फाटल्यान कोणूच ना तुमी पळयलां आसतलें आयज आमच्या फाटल्यान कोण ना आमी एकजुटीन आमी झगडटा आयज बोमकार म्हणून तेन्ना आमकां फक्त देवाचो आदार आसा म्हणून आयज देवा कडेन आमी लास्ट खर्चले आनी देवा कडेन मागोन येले बाबा आतां बस जालें हांकां बुद्धी ह्यो बऱ्यो येवपाच्यो ना हेजे आतां तो रिजल्ट दी आमकां आनी आयज खंय तरी हांव मागता ह्या नागजरकार देवान त्या गव्हर्मेंटान 1-2 जाणांक सोडून त्या गव्हर्मेंटान बसल्या पळय त्या लोकांक बऱ्यो बुद्धी दिवच्यो आनी आमकां न्याय दिवचो देव बरें करूं